chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. मॅथ्यू chapter 10 verse 31. देखून तुम्ही भियेनाकात, जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुम्ही. मॅथ्यू chapter 8 verse 17. अशें पूर्ण जाले इसाइया प्रवाद्यान सांगलेले ते. आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडा ताणे ववयली. जॉन chapter 15 verse 19. तुम्ही संसाराचे जावन असल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो. पूण तुम्ही संसाराचे न्ही, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात, देखून तुम्ही संसारांत मेकळे जाल्यात. हेचे खातीर संसार तुमचो द्वेश करता. जॉन chapter 16 verse 33. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जोब chapter 42 verse 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. आयसाया chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. आयसाया chapter 45 verse 3. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. उगडास दवर ये अंकारी मोरये, तुजी मजत मागुल्लो, तुजो आसरो सोदुल्लो, वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो, केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येतां. ये अंकारीचे अंकारी, मुजे माये, तुजे समोर हांव येतां. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावतां. ये देवापुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपारवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथें तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.